तुझी भुरगी मोक्षी तूं आमची पातकेची बोटो संतोष आमकां आज बघा सोम्या मंदिरांतल्या रिक्ताना बलिदान भेटूंक आयल्या उपकारा करता दिता नितळा आमकां कर म्हूण परता नितळा आमकां कर म्हूण परता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो हे मिसाचें बलिदान फिरगस कुटुंबा खातीर फिरगस याजकान भेटोवचें आमच्या रेमेदमयेक समर्पण दिल्ल्या फिरगस कुटुंबाच्या सर्व संद्यां पासत ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन हांव मागतां आमी सगळीं आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर देवा कळगान दिवन आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया आज पवित्र सभा मिसांव आयतार जावन आचरण करता आमकां हर एकल्यांकी जेजूचें पवित्र स्नान मेळ्ळां आनी आमी हर एकलीं जेजूचे शुभ वर्तमानकार ताची बरी खबर परगटचे ताचे मिशनरी आमी जाल्या जेजूची वळख आमी हेरांक दिवंक आसा कशी दिवची मिसांवा खातीर मिसांव वावर करतल्यां पासत प्रत्येक जावन आमी आज वर्सां मदें दिसपट्टें मागचें आमची जिणी जेजूक देवाक मानवल्ल्या बरी क्रिस्ताक साक्ष जावच्या बरी आमी जियोवचें आनी मिसांव वावर करतल्यांक आदार जावच्याक आमी उदार मनाचें दान दिवचें ही आमच्या मतीन दवरून आमचे मिसांव फळादीकपणी चलोवन व्हरूंक देवाचो आदार आमी मागया सबार पावटी आमचे मिसांव बऱ्या तरान करूंक चुकलेल्याक क्रिस्ताक आमच्या जिन्या मारिफात साक्ष दिवंक आमी सलवल्ल्याक देवाची काकुळट आनी मोगसाणें आमी मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी चड पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध त्या पासत बगेमून सदांच सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा वंशगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वींच्या राया सर्वोद्वेगार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका रीण वाजता तुझ्या दोन वैभवापासून
आमी तुका वाकणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या तारोका तुझ्या पुतात जेजून केल्ले सोडवणेचे काम संसार सरापर्यंत चलच्याक तुझे पवित्र सभा सगळ्या परजांक तारणाचो संस्कार जावं दी म्हूण तुजी खुशी जाली सगळे रस्नेक सोडवण मेळाशें करूंक आपणाक जबाबदारी आसा म्हूण वळखून घेवंक तुझ्या भावार्थ्यांची काळजां जागय हे परी सर्व राष्ट्रांतली तुका एक परजा वयर सरों आनी निरंतरी वाडों आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे समें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सिरुसा मुखार राष्ट्रांक खालती करूंक तांच्या रायाची शस्त्रां काडून घेवंक ताचे मुखार दारां उगडूंक आनी अशें दारवाटे धांपून उराना जावंक सर्वेस्परान ताचो हात घट धरला त्या आपल्या अभिशिक्तांक सिरुसाक सर्वेस्पर अशें म्हणटा म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विंचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुका तुज्या नांवान उलो मारला तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलां हांवूच सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच ना म्हूण उदिंतीतावन अस्तंते पर्यंत सगळ्या मनशाक कळीत जावच्याक तुका म्हजी ओळख ना जाल्यारय हांवें तुका शस्त्रां दिवन आयतो केला हांवूच सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना देवाचें उतर हे देवाचे उडोवकार बुद्धी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया बुद्धी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक सद्गीतां गाया जनांगांमदे ताची महिमा प्रकट करा सर्परजांक ताची विस्मिता कळया पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया सर्वेस्पर खरोच वर्तो सरस्तुती फावो जालो
देवाची म्हणून वळखून घेया. सांत पावलान तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राचो. पावलान सिल्वानान आनी तिमोतीन देवा आमच्या बापा आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयातय तेसलोनिकांत आसले पवित्र सभेक बरोवचें. कृपा आनी शांती तुमकां. तुमचे समेस्ता पासत सदांच आमी देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या मागण्यांनी कळनासतना तुमचो उगडास काडटा. तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान भरोवन तुमी काडटात ती वावंट आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो तीर बरवसो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उगडासाक हाडटा. भावां भयणीनो, तुमी देवाक मोगाची ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हणून आमी जाणाव. कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय, बगर सक्तेन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन. तुमच्याच आदायाक आनी तुमचे मोदें कशें जियेतेल्या म्हूण तुमी जाणात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. सामाते वापरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ परिसेव पाटींग गेले आनी जेजूक ताच्या सुत्रांनी संपणोवंक तांणी एक मतलाब केलो. अशें आपल्या शिसांक तांणी हेरोदीच्या पक्षावादी संगता जेजू सरशीन धाडले. ते येवन म्हणाले, मिस्त्री, तूं सत्वादी म्हूण आमी जाणाव. सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयतना तूं कोणी मनशाची पर्वा करिनाय. कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवन तूं नेनाय. तर तुका कशें दिसता सांग आमकां. रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक सामागी विरोध. जेजू तांचो गात जाणा आसून म्हणालो, कपाट्यानो, कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात. तिरव्याचें एक नाणें म्हाका दाखया पळया. तांणी एक नाणें ताच्या हातांत दिलें. कोणाचें रुपणें आनी कोणाची लिपी विचारी जेजू तांचे लागीं. चक्रवर्तीची म्हणून झाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. देवाचें उतर हें. वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आज पवित्र सभा मिसांव आयतार जावन संभ्रमत आसतना ह्या विशयांतलो नियाळ आमी करया. आमी सेमिनरीन शिकता आसतना सुमार 30-35 वर्सां आदीं आमकां सेमिनरिस्टांक स्पॉन्सर्स म्हूण आसतले.
अमेरिकाची, युरोपाची, ऑस्ट्रेलियाची, मॉल्टाची साबार जाणां आमकां पोसकी करून घेतलीं. आनी तांणी वर्साक इतलोच ऐवज सेमिनरीक धाडचो आसलो. आनी ताचे तावन आमचो जेवणाचो खर्च, रावंचो खर्च आनी पुरा ताचे तावन काडूंक जातलो. पूण आतां असल्या गांवांत, देशांत क्रिस्तांव, कातोलिकांचो वा इगर्जेक वचून बावार्थ जेवच्याचो संख्य उणें जाता. आतां तसल्यान तावन चड दुडू येना परगांवांत तावन सेमिनरींत सेमिनेस्तांचें पोशण करूंक कश्टांचें. आतां आमच्याच गांवची थोड्या सेमिनरिस्टांक पसके जावन घेतात. आमच्या फिरगजेच्या 2 कुटुंबांनी फाटल्याच एका म्हयन्या भितर 2 जाणां सेमिनरिस्टांक पसके जावन घेतलां. एका कुटुंबान 2 लाख, एका कुटुंबान 1 लाख दिवन त्या 2 जाणां सेमिनरिस्टांक ताणें पसकें काडून गेलां. हांव सेमिनरीन शिकता आसतना म्हाका ऑस्ट्रेलियाच्या मेलबर्न त्या गांवांच्या त्या स्त्रियांनी वर्साक इल्लीशी कुमो करची आसली. तांचो इल्लोसो त्याग, सॅक्रिफीस. नतलां फेस्ता वेळार ताणें कितें काणीक धाडची आसली. आनी ताचे तावन आमकां बूक काडून घेवंक साद जातलें. हांवें मस्त बूक काडून गेल्ले आसात त्या वेळार, शर्मावाचे आनी हेर साबार बूक. म्हाका व्हड जाल्ली 91 इसवेंत, 99 इसवेंत म्हाका सडीत शिकपा खातीर ऑस्ट्रेलियाक धाडिल्लो. आनी हांव ऑस्ट्रेलियाच्या सिडनी गेल्लो, मेलबर्न आनी एक गांव मंगळूर आनी बॉम्बे आसल्या बरी. आनी हांवें थंयसर गेल्ल्या वेळार तांकां कागद बरयलें हांव ऑस्ट्रेलिया शिकोवंक आयलां म्हणून. तवळ तांणी म्हाका बरयलें, फोन करून सांगलें, फोनान नंबर दिलो तांकां. ते म्हणाले तूं कित्याक सिडनी आयलो, मेलबर्न आयलो जाल्यार आमगेर तुवें रावूं येतें, आमगेर तावन युनिवर्सिटीक तुवें वचचें येतें शिकोवंक. पूण हांवें शिकची युनिवर्सिटी सिडनींत आसली जाल्ल्यान थंयसर मागीर रजेच्या दिसांनी 1 हप्तो हांव तांकां मेळोवंक म्हणून गेल्लो, 3 जाणां स्त्रियो. आनी हांव थंयसर वेता आसतना रातच्या वेळी ट्रेनार पळोवन करून गेल्लो. म्हज्या मतींत आसलें चिंतप हें हिंग कांय व्हडलीं ग्रेस्त कोण ना, कांय व्हडलें घर आसा कोण ना, हें पुरो चिंतून हांव गेल्लो. थंयसर रेल्वे स्टेशनान देंवता आसतना 2 जाण दादले एक पोरणें कार काडून घेवन म्हाका मुखार आयिल्ले आपूण व्हरूंक. त्या कारार हांव तांच्या घरा वेता आसतना तांचें घर ल्हानशें, 5 सेंट्स जागो. आनी तीं तेगाय जाणां स्त्रियो उतर प्रायेचीं, 80 वर्सां वयलीं. आनी तांच्या कुटुंबाची आनी पुरो म्हाका मेळोवन हांव येता आसतना व्हडलो कोणगे आयिल्ल्या बरी म्हाका मेळोवन तांच्या घरा आपूण व्हरून गेलीं. तेन्ना तांचें घर, तिनी घरां हांवें पळयलीं, ल्हानशीं घरां. आनी थंयसर 1 हप्तो आसल्या वेळार म्हाका कळ्ळें तीं कशें म्हाका आनी उरल्या साबार जाणांक पसकी जावन कुमोग करतलीं गे म्हणून. कांय ग्रेस्त कांय ना, व्हडलें काम ना, कांय ना. तांणी करचें आसलें इतलें, हर एका मंगळारा 3 तेर्साक मेळटलीं. तांचें कार भायर दवरचें आनी त्या गॅरेजींत सगळ्यांनी पायनलां दवरल्यांत आनी थंयसर तेर्स सुमार 20-25 जाणां सांगाता मेळटलीं. तांचे कडेन कितें पळय चिल्लरी आसले ते एका डब्यान घालचे. ताचे उपरांत तांच्या त्या 5 सेंट्स जाग्यांत तांणी रांदवई करची आनी ती रांदवई तांकां उपयोग करची न्ही, ती तांणी विकची आनी तो मेळिल्लो पयसो त्या करंड्यान घालचो. थंयसर लोक तांकां गरज नासले वस्तू घरा भितर आसले कशेंय कली वस्तू ती तवळ तांणी थंय तांच्या गेटी कडेन दवरची आनी कोणेंय व्हरयेत. आनी कितें करचें, ते वस्तू पुरा उट्टू करच्यो, प्रायस ताणें तांच्या कारार हाडचें आनी थंय सांत आसता त्या सांत्या लागीं हे वस्तू व्हरचे आनी उण्या मोलाक ताणें विकचें. हांव एक फावटी तांचे सांगता त्या सांतेक गेल्लो, थोडे फावटी सगळें वोवन व्हरचें आनी सगळें फाटीं हाडचें. परण्यो वस्तू कोणी काडून घेनात आनी कितें पळय तें मेळ्ळें तें ताणें सांगता घालचें आनी ताच्या उपरांत ताणें म्हाका आनी सुमार जाणांक ताणें धाडचें आसलें. हांव तांचे सांगता रावुल्ल्या वेळार म्हाका भोगुल्लें पयलें तांचो त्याग, तांचो सॅक्रिफीस. ताणें तें पुरो करीचें म्हूण नासलें. आमी उतर प्रायेचीं, आमी कालें करयेत, आमचे कडेन कांय ना तशें चिंतयेत आसलें. दुसरें, ताणीं काडची ती वावंट मिसांवा खातीर विशेश जावन आसली. तिसरें,
म्हाका बगल्लें तांच्या की हांव ग्रेस्त आसलो म्हणून, तांच्या की आमीच इल्लें बरेपणान आसा हांव म्हणून म्हाका बगल्लें. भाव भयणीनो, तांचो तो त्याग, सॅक्रिफायस मिसांवा खातीर मोग. आनी म्हाका त्या एका प्रमुख स्त्रीयेन म्हाका केदाळे कागदां बरोवन आसल्या त्या स्त्रीयेन म्हाका पटलून धरून तिच्या घोवाक आपोवन म्हणलें, आळे तुवें टोमॅटो निकल्ल्याचो फळ, दीस इज द फ्रूट ऑफ द टोमॅटोज दॅट यू सोल्ड. म्हाका पळोवन म्हणटाले, आळे ओ टोमॅटो विकल्ल्याचो फळ म्हणून. एक याजक, तितलो संतोश तांकां आसलो, तांच्या त्यागान तांणी एका याजकाक आज तयार केला म्हणून. भाव भयणीनो, वर्तो त्याग, सॅक्रिफायस. आतां आमची कोडयाळची सुमार जाणां कुटुंबां, तांच्या घरांत जावन भोवशे एक याजक जावंक साध्य जावंक ना. तांचे खातीर मागोवंक म्हणून सेमिनारीक 1,00,000 रुपये बर्ड्स म्हणल्या बरी दितात आनी एका सेमिनारिस्टाक पस्कींग करतात. हांवें सांगलें, फाटल्या एका म्हयन्यान आमच्या फिरगजेच्या 2 कुटुंबांनी अशें त्या जाणांक पस्कें केलां. भाव भयणीनो, आज मिसांव आयतार आमी संभ्रमत आसतना कसलो संदेश वा कितें आमी नियाळ करचें. मिसांव म्हळ्यार कितें आनी आमचें मिसांव कितें, आमी कशें मिसांव आमचें जारी करयेत, फळाबरीत करयेत. पयल्यान पयलें भाव भयणीनो, मिसांव म्हळ्यार बरी खबर लोकांक दिवची. बरी खबर कसली बरी खबर? बरी खबर जावन आसा देव आमचो मोग करता. बरी खबर जावन आसा देव आमकां बक्षिता. बरी खबर जावन आसा देवाक आमचो हुस्को आसा. बरी खबर जावन आसा देव आमी संतोशान आशेवंक आशेता. बरी खबर जावन आसा देवाक ताच्या भुरग्यांनी ताची वळख करून घेवन ती वळख हेरांक दिवंक म्हणून ती बरी खबर. आनी जेजू ह्या संवसाराक येता आसतना हीच बरी खबर हाडून आयिल्लो. जेजू बेतलेमान जल्मत आसतना थंयसर गवळी आसल्या वेळार बडवो तांकां म्हणटा, संवसाराक एक बरी खबर हांव हाडून आयलां. कली बरी खबर? मनशा कुळाक सोडवणदार जल्मला. मनशा कुळाक देवाचो मोग दिवंक, मनशा कुळाक देवाचें बोगसाणें दिवंक सोडवणदार जल्मला. आनी जेजून ताच्या जिवितान ताच्या मिसांवार तेंच केल्लें. बरी खबर प्रगट केल्ली कितें ताणें? पातक्यांक बोगसाणें दिलें, पिडेस्तांक ताणें गूण केलें, दंडसतल्यांक सवकासाय दिली आनी देवातावन पयस आसल्यांक देवाच्या गोपांत हाडलें. देवाक एका तरान भियेवन आसल्यांक ताणें देवाचो मोग बगीश्य केलो. समाजान कीळ म्हण लेखलेल्यांक ताणें समाजे भितर हाडलें आनी तांकां समान रितीन पळयलें आनी देव तांचोय मोग करता म्हणून जेजून सांगलें, शिकयलें. आनी जेजून ताच्या शिसांक ताच्या मिसांवार धाडलें आनी वसा बरी खबर प्रगट करा. आनी अशें कितें पळय बरी खबर जेजून हाडलेली ती ताच्या शिसांनी तांच्या जिणयेन जेजूच्या वेळारच दुसऱ्या गांवांनी वचून प्रगट करूंक आसली. जेजू मरण पावलो, पुनर्जीवन जालो, सर्गी बापाच्या घरा येता आसतना ताज्या 11 जाणां शिसांक ताणें सांगाता हाडले आनी म्हळें, वसा तुमी संवसाराच्या 4 कुशींनी आनी सुवार्ता प्रगट करा, बरी खबर प्रगट करा, देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण सांगा. आनी अशें ते अपोस्तल कांयच शिकप नासले, कांयच बुदवंतकाय नासली, तांचे कडेन कांय आस्त नासली, ग्रेस्तकाय नासली, दुडू नासलें, वर्ती जाणवाय नासली, कांय नासलें. पूण जेजून सांगलें, वसा. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ते भरले पेंतेकोस्ताच्या दिसा आनी गेले ते सुवार्ता प्रगट करूंक. खंयसर गेले. सांत थॉमास, बार्तोलोमेव आमच्या बाराताक आयिल्ले. वळख नासल्या गांवांक, भास येनातल्या गांवांक लोकां मदें वचून तांणी सुवार्ता प्रगट केली. 2000 वर्सां पयलें सुरू जाल्लें तें मिसांव आजुनूय मुंदोरून वेता आनी फाटल्या 2000 वर्सांनी संवसारांतल्या 16 गांवांक जेजूची वळख जाल्या. देवाची बरी खबर, देवाचें राज लोकांक पावलां. पूण संपूर्ण तरान पावलां गी ना, संपूर्ण तरान जावंक ना. संवसारांत आनीकय कितलोसो लोक देवाक वळखनातले आसात, जेजूक वळखनातली आसात, सोडवणदाराक वळखनातली आसात. पवित्र पुस्तक लोकांच्या हाताक आनीक पावोवंक ना. साबार देशांनी, साबार गांवांनी, साबार लोकांक हो एक अवकाश ना. आमकां हांगासर कशें बोवार्थ मेळ्ळो, परगांवांतावन याजक हांगासर आयिल्ले, गांवांनी ते गेले. युरोपांतावन सुवार्ता तांणी प्रगट केली. आमच्या मलगड्यांक देवा विशयान सांगलें, जेजू विशयान सांगलें, पवित्र पुस्तक दिलो, बोवार्थ कितें म्हूण शिकयलें. ताजे उपरांत आमच्या हांगाच्या याजकांनी तेंच मुंदोरून व्हेलें. भाव भयणीनो, आज
तीच वळख आमी हेरांक दिवंक आसा. आनी कोणाक जेजूची वळख नांगी, कोणाक सोडवणदाराची वळख नांगी, तांकां आमी हीच जेजूची वळख दिवंक आसा, सोडवणदाराची वळख दिवंक आसा, बरी खबर आमी परगटूंक आसा. आमकां मेळिल्लो तो बावार्थ आमी हेरांक आज दिवंक आसा. कशें आमी करचें? आमकां सवाल आसा जावंक पुरो. आमी काजरी, आमी भुरगीं, आमी उतर प्रायेचीं, आमी कशी सुवार्ता परगट करयेत? भाव भयणीनो, 3 रितींनी आमी सुवार्ता परगट करूंक आसा आनी करीत आनी हें करूंक आमकां साध्य. पयल्यान पयलें आमच्या जिणये मुखांत्र आमी जेजूक साक्ष दिवंक आसा. आमची जिणी क्रिस्तांवांची जिणी जावंक जाय. आमकां पळयिल्ल्यांक जेजू क्रिस्ताची वळख जावंक जाय. आयच्या काळार प्रत्येक जावन आमच्या देशांत आमी बायबल काणून कोणाच्या घरा गेल्यार मार पडटात आमकां तें जावचें ना आनी तें करची गरजेन ना. आमी आमचो बायबल बरो, आमचें हें बरें म्हणून तांचे कडेन वचून सांगच्या बदलाक तांकां आमकां पळोवन बगोवंक जाय, अळे हे क्रिस्तांव, हांचे थंय कितें विशेश आसा, हे कितल्या माया मोगान जियेतात पळया, एकामेकाच्या गरजांक कशें पावतात पळया, तांचे मदें कसो एकवट आसा पळया, तांचो भावार्थ पळया, हें तांकां बगोवंक जाय. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी तेंच केल्लें. धर्मदूतांच्या कृत्यां पुस्तकान आमी वाचता, तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणूच नातलो. एकामेकाच्या गरजांक तीं पावतलीं, एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेलीं जातलीं. आज आमकां सवाल विचारूंक आसा. तें सवाल कितें म्हळ्यार, म्हज्या जिणये मुखांत्र हांवें जेजूक हेरांक परगट केलांगी. म्हज्या सेसामारा, म्हज्याच वाड्यांत मस्त जाणां जेजूची वळख नातलीं दुसऱ्या धर्माचीं आसात. तांकां हांव एक वांजेल जालांगी. म्हजे मुखांत्र जेजूची क्रिस्ताची वळख तांकां जाल्यागी. म्हजे मुखांत्र भवार्थ कांय तांकां मेळ्ळागी. ह्या दिसांनी भाव भयणीनो, आमी खंडीत जावन लज बगोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव जेजूक एक साक्ष जावच्या बदलाक आमची जिणी क्रिस्तांव विरोध जाल्या. कित्याक आमचे मदें सेसामारा जाग्या खातीर, वाटे खातीर, उदका खातीर कितलें पुरा झगडें आसा. कितल्या कळीत आसा म्हाका, आमी क्रिस्तांव कितले कडेन अशें जाता आसतना आमी कशें क्रिस्ताची वळख हेरांक दिवची. आमी कितले स्वार्थी जाल्या. आमचें मात्र आमकां पडोवन गेलां. आमच्या शेजाराक तांकां कितें जाता, तांकां कितें म्हजे वरवीं तांकां कसले तराचे कश्ट जाता तें आमकां पडोवन वचोंक ना. कितली कोर्ट केस. काल संजेचे मीस सतेच एकलो आमच्याच फिरगजेचो एकलो हिंदुवांचो म्हजे कडेन आयलो आनी म्हणालो, फादर निकलना चर्चिदा ಒಂಜಿ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಒಂಜಿ ಜನ ಎನ್ನಮಿತ್ತು ಕೇಸ್ ಪಾಡ್ದೇರು ಯಾನ್ ಕೋಡೆ ಕೋಡ್ತುಕ್ ಪೋದು ಬತ್ತೆ ತುಲಿ ಎನ್ನಲ್ಲ ಪುದರುಂಡು ನೆಟ್ बेजार हांवें म्हणलो हांवें कांय करूं ना, म्हाका कांय संबंदच ना. म्हजेर केस गेल्या जाग्या विशयान तक्रार आनी कितेंगी. भाव भयणीनो, असलें चिंता आसतना आमी क्रिस्ताक साक्ष दितांगी वा ताचे विरोध आसा. आमी बरी जिणी जिवंक जाय आनी आमची जिणी त्यागाची, सॅक्रिफिसाची. दुसरें, आमी आमच्या घरांनी आसलेल्या भुरग्यांक ह्या जग जावंक वा धर्मीक जावंक आमी प्रेरण दिवंक जाय. आमी आमच्या घरांनी ह्या जगा विशयांत, धार्मिका विशयांत आज कितें उलयता? आमी कितें उलयता आमच्या भुरग्यां मुखार? आमच्या भुरग्यां मुखार ह्या जगा विशयांत, तांच्या विशयांत नातलें कितेंय उलयत आसतना वॉट्सॅपार आनी ह्या दिसांनी खबरत ह्या जगांची, बिस्पांची आनी अलीच ती आमची भुरगीं आयकत आसतना आमच्या भुरग्यांक ह्या जग जावंक, धर्मीक जावंक तांकां मन येतगी, खंडीत जावन तांकां मन येना. कित्याक म्हळ्यार हांव ह्या जग जाल्यार म्हाका हेंच आयकूंक मेळटलें असलें चिंतप खंडीत जावन तांच्या मतीक येतलें. भाव भयणीनो, आमी ह्या जगा विशयांत, धर्मिका विशयांत बरें उलोवंक जाय. आमी तांच्या विशयांत कितेंय उलयत आसतना एक सवाल हांवें विचारूंक जाय, तांचे खातीर हांवें कितली मागणी भेटयल्यात? ह्या जगां खातीर, धर्मिकां खातीर मागणी भेटयनातल्यार तांच्या विशयांत उलोवंक म्हाका कोणें हक्क दिला? तांच्या विशयांत हांवें कितलें बरें उलयलां. ताणें बरें केल्लें नांगी, ताणें सेवा केल्ली नांगी. आमी कितलें त्या विशयांत उलयल्लें आसा. तें उलोवंक ना जाल्यार, तांच्या विशयांत मागोवंक ना जाल्यार हांव कोण तांच्या विशयांत उलोवंक आनी तांची झडती करूंक? तें पुरो उलयल्लें थंयसर बरोवन आसा
आनी आमी देवा मुखार येता आसतना जी झडची जाता. दुसऱ्यान भाव भयणीनो, आमी मिसांवा खातीर मागोवंक जाय. आमकां मिसांव वावर करूंक जायना. आमी काजरी, आमकां आमची जबाबदारी आसा. पूण मिसांव काम करतले कितले जाण आसात. आमच्याच फिरगजेचे याजक खंयच्या खंयच्या गांवांनी वचून सुवार्ता प्रगट करनासात. कश्टांचे गांव, कश्टांचो हावो, दुबळो लोक, एक कडेन थावन आनी एक कडेन वचोंक बारीक कश्ट, दुसरीच भास आनी ताच्या किसोड कितले विरोधपण आसा. तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो, सुमार एक 8-10 दिसां पयलें 82 वर्सांच्या एका जेजुईत याजकाक, बाब स्टॅन स्वामी म्हणल्या एका याजकाक ताका कैद केला. कोरेगांव म्हणल्या कडेन गलाटो जाल्ल्या वेळार गलाटो करूंक तो कारण जाला म्हणून. ओरिसांत आशिल्ल्या आदिवासी लोकांक शिकप दिवंक, तांकां भलायकेक आदार जावंक आनी तांकां तांच्या हक्कां विशांत वावर केल्लो जीव जरयल्लो हो याजक 82 वर्सांचो, तो अशें गलाटो करूंक कारण जाला म्हणून ताका जैलांत घाला. बेल सयत ताका दिवंक ना. आमच्या देशांत नुस्त विरोधपण आसा. केन्या, नायजेरिया गांवांत कितल्या जाणांक क्रिस्तांवांक जिवेशी मारतात. आमी मागोवंक जाय. आमी आज मात्र न्ही, सदांच मागोवंक जाय. तेर्सा वेळार जाता जाल्यार 2 कण तेर्स आमी सर मिशनरी खातीर म्हणून सांगूंक आमी मागोवंक जाय. आनी आमी मागिल्ल्या वेळार ताचें बळ सकत तांकां मेळटा. आमचें मागणें मिसांवा खातीर अति गरजेचें. जेजूचें ल्हान फूल तेरेज ह्या संवसारांत खाली 24 वर्सांची येयल्लें. तातूंत 15 वर्सां ताच्या आवय बापाय सांगता घरा भितर. उपरांतली 9 वर्सां एका कोवेंताच्या त्या कंपाउंडांतावन भायर येवंक ना. तिका पवित्र सभेन मिसांवांची पात्रोण जावन तिका पाचारलां. 9 वर्सां खंय ती वचूंक ना. पूण त्या 9 वर्सांनी मिसांवा खातीर तिणें मस्त मागणें भेटयिल्लें आसा. याजकां खातीर, धार्मिकां खातीर, मिसांव वावर करतल्यां खातीर 9 वर्सांनी मस्त मागणें त्याग सॅक्रिफायस केलो. आनी त्या खातीर तिका मिसांवाची पात्रोन म्हणून पवित्र सभेन पाचारलां. तिसऱ्यान भाव भयणीनो, तिसऱ्यान मिसांवा खातीर आमी इल्लें दान करूंक आसा. आज इल्लें कुशेन सडीत दान दिवचें. वर्सां मदें इल्लो सॅक्रिफायस करचो. आमच्या घरांनी मिसांवा खातीर, त्यागा खातीर एक कोंडो आसूंक कसो जाय. आमी दिसपट्टें हप्त्या मदें कितेंय चिल्लरी आमचे तावन उरले, आमी खंय गेले हांव कितें चिल्लरी उरले, कितेंय इल्लेशे पयशे उरले, ते आमी तातूंत घाले जाल्यार वर्साक इल्लेशे थंयसर जातले. आनी ते आमी सांगाता घालो जाल्यार मिसांवाक त्याग सॅक्रिफायस देव आमचो ऋणकारी जायना. मिसांवा खातीर आमी कितें दिलां, हात उखल्लो 100 वांट्यांनी आमकां खंडीत जावन पाटी मेळटा. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, दुसऱ्या पत्रांत 8वो अध्याय 12वी ओळ. आपणाक दान दिवचें बरें मन आसा जाल्यार ताणें हात उखल दिल्लें देव घेता. ताचे लागीं नातलेलें देव विचारचें ना. देव आमचें तावन मस्त विचारिना. म्हजे कडेन कितें आसा तातूंत इल्लें हात उखल दिल्लें देव घेता आनी देव तें बेसांव जावन आमकां पाटीन दिता. त्याच पत्रांत 9वो अध्याय 7वी ओळ. हर एकलो आपले काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिवं. रोडोन म्हणल्या बरी न्ही, सुरसुरे करनी न्ही. कित्याक हास्त्या तोंडान दितलो देवाक मानवोसो. कितेंय आमी मिसांवा खातीर दान दिता आसतना रडोन दिवचें न्ही, बेजारायन दिवचें न्ही. हास्त्या तोंडान आमी दिल्लें देवाक मानवता आनी देवा तावन खंडीत जावन आमकां आशिर्वाद जावन फाटीं येता. तर भाव भयणीनो, मिसांव आयतार आज आमी संभ्रमता आसतना आमचें मिसांव कितें, आमी पवित्र स्नान घेतलेली क्रिस्ताची बरी खबर, ताची वळख आमी दिवंकूच आसा. आमच्या जिणयेंत आमी करया, मिसांवा खातीर आमी मागया आनी निमाणें मिसांवा खातीर इल्लोसो त्याग सॅक्रिफायस करूंक सदांच आमी तयार रावया. आमेन. उबे रावया. आमचो बोवार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तूं पवित्र आत्म्या वरवीं गर्मेंत समोलो, अंकुर मरियेंतावन जल्मलो
कॉन्सुलत घालताना कस सोसले ताका कुडसो हजरलो तो मेलो तो कानी केपिलो तो मेल्ल्या मोदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजवाक बसला थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र ज्ञा कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षाणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. भाव भयणीनो, आमची तेसावां आमच्यो गरजो सर्गींच्या बापा समोर आतां आमी भक्तीपणी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या आमच्या पापा फ्रांसिसान सर बिस्पांनी याजकांनी आनी धर्मिकांनी क्रिस्ताचे 6 वावराडी जावन वावरतना तांचे तबेन दिल्ले परजेची बऱ्या गवल्या परी जतन घेवन सुवार्थेक साक्षी जावंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या सर राजकीय मुखेली आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी सेवेच्या मनोभावान सर लोकांक न्यायनितीचे आडळते दिवंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी तांच्या हाताखाल आसल्या मोगान पळोवंक आनी तांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक क्रिस्ताचो मिसांव स्पिरीत तांचे ते रुता कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना तशेंच हेर पिडेच्या आकांतान कंगल जाल्ल्या सगळ्या संवसाराक काकुळट आनी बुजावण लाभय. ह्या वरवीं काम नासतना कश्टोवच्या सर लोकांक तुजे बेसांव दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या संवसारार आज मिसांव आयतार आचरण करतना मिसांव गांवांनी दुबळ्या धाकट्यांक आनी निर्गतीक जिवितान उजवाड फांकून वावुरच्या सर क्रिस्ती मिशनरींक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घडीभर मौन रावया आनी आमच्या खासगी गरजां खातीर आमी आतां मागया. प्रत्येक जावन पिडे वरवीं कश्टांतल्यान पासत तांची सेवा करतल्यान पासत काम नासतना दिसपडतो ग्रास सारको नासतना कश्टांतल्यान पासत सुवार्ता परगट करतल्या सर व्याजक धर्म भावा भयणी लायकां पासत काकुळदारा बापा, तुज्या पुताक साक्ष दिवचें मिसांव तुवें आमकां दिलाय. आमच्या जिनिया मारिफात मागण्या मारिफात उदार मनाचें दान दिवन तुज्या पुतान हाडलेली बरी खबर आनी तुजें तें सर्गींचें राज्य ह्या संवसारान स्थापीत करूंक तुजो आदार तुजी कृपा आमकां लाभय. आमचें थंय हें बरें मन तुमक घाल. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान चड पदवेदार देव बापाक
मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुताचे कष्ट आनी मरण संसाराचे सोडवणे खातीर तुवें मानून घेतली. तुझे पवित्र सभेच्या प्रार्थनांक कान दिवन आमची देणी स्वीकार कर आनी तुका समर्पिल्ल्या आमच्या जिविता वरवीं आमच्या काळाच्या मनशांक जेजूची सोडवण आमी दिवंक पावो. त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतली उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. भय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मर्येत हांवन जल्म घेतलो. कोर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तमत्या पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्या की एक खाशा पर्जा तूं जमयता साय. देखून बापा, कालतेपणे आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळण आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bhavartaso good purgatoria. तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही प्रगटा, तुझ्या येण्याचोया जेजू बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टां मरणाचो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत वर मरयेच्या तुझ्या भाग्यवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पडजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुळे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या तुका मेळोवंक आयिल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. कनवळ्या बापा संवसारान शेंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया कर तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून सासनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैर घेवन सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां कायलेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक करा सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर, ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबा भयणीनो, पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी ही संवसाराचें आनी आमचें पाप करता. ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या आत्म्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. स्वागत स्वागत Jesus.
प्रार्थुया. देवासर मनशांच्या दयाळ बापा, आमी सेवलां तें सर्गींचें जेवण आमकां खरी क्रिस्ती जीण जियोंक आदार दिवं आनी सगळ्या तुज्या भुरग्यांक पवित्र करूं, अशें तुजी आनी पवित्र सभा, तुजी अख्खी पवित्र सभा परजांक सोडवणेची खुणां जावं, तेचे वरवीं सगळीं मनशां जेजून कुर्सार जोडलेल्या तारणान उपकारी काळजान वांटो घेवं, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. देखून बसा. गेले त्या इतर मिसा वेळार वट्टूक जाल्लें दान 10,140 10,140 तुमकां देव बरें करूं. खाली गजनीतळ केल्ली सान लॉरेस वाड्या घरांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या शनवारा सान जुजे वाड्या घरांनी गजनीतळ करची. आज पवित्र सभा मिसांव आयतार आचरण करता. मिसांवा खातीर उदार मनाचें दान दिवंक, मिसांव वावरा खातीर, मिसांव वावर करतल्यां पासून प्रत्येक जावन मागोवंक, तशें क्रिस्ताक साक्ष दिवच्या तसली जिणी जियोंक आमकां पवित्र सभा आज आपोवणें दिता. घरांनी आसले मिसांवाचे करडे दये करून जाता तितले बेगीन फाटीं हाडून दिवंक प्रयत्न करा. आदल्या शनवारा चलिल्ल्या गोवळीक परिशदेच्या जमते वेळी संपलेल्या वर्साचें लेख तपासणारान ऑडिट केल्लें मंजूर केलां. फिरगजगरांच्या गमनाक तें नोटीस बोर्डाचेर आसा. मुखल्या दिसांनी आमी तें गोवळी बापाक धाडून दिवंक आसा. गोवळीक परिशदेच्या जमते वेळी आवणूच्या वर्सा साद्या रितीन फिरगजेचें फेस्त आचरण करूंक आमी निर्धार केला. फेस्त संभ्रमचें म्हळ्यार प्रमुख जावन पात्रोन सांताक मान करचें, देवाक अर्गां दिवचें. आवणूच्या वर्साय आमी खंडीत जावन फेस्त आचरण करूंक जाय. म्हळ्यार पात्रोन मायेक आमी मान करूंक जाय, देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय. तशें जाल्ल्यान आवणूच्या वर्सा वेगळ्याच रितीन आमी फेस्त आचरण करतले. क्रिस्तरायाच्या फेस्ता दिसा म्हणजे आमच्या कोंपरीच्या फेस्ता दिसा सांजेर मिसाचें बलिदान वर्सांच्या बरीच आमी चलोवन व्हरतले आनी त्या उपरांत सक्रामेंताचें आराधन करून सक्रामेंताला जेजूक आमी अर्गां दिवचीं. येवकरेस्ताचो पुरशांव कोंपरेचो पुरशांव काडूंक आसोन ना. शनवारा दिसा सादें मीस आसतलें, ते दिसा सकाळीं एक सादें मीस आसतलें, पूण सांजेच्या वेळार आमी इल्ल्या चडीत मापान हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन सक्रामेंतला जेजूक अर्गां दिवचीं, आराधन करचें. हेर खंयच्याय रितीचो दबाजो ना. मंगळारा बेस्प जावं दी, बुधवारा फेस्ताची मिसां खंयचींच आसची नात, कोंपरेच्या आयतारा मात्र. आमकां आंगवणेचे वाती पेटोवची संवय आसा. आमी कसली आंगवण तशी गल्ली आसा जाल्यार आंगवणेचे वाती पेटोवंक आमी अवकाश करून दितले. तें आयतारा मात्र सांजेच्या वेळार. आनी कोणाकी मुर्दोम दिवंक जाय ताणें तो दिव्येत. त्या दिसा मुर्दोमाक आमी वाती वांटतले. नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 2 तारखेर आल्मांचो दीस वा मरण पावुल्ल्या भक्तांचो दीस 2 तारीख सोमारा येता जाल्ल्यान ते दिसा सांजेर सिमिस्त्र आमी बेंजार करतले. त्या खातीर सिमिस्त्र ताचे पयलें नितळ करूंक आसा. 30 तारखेर म्हणजे मुखल्या शुक्रारांनी, फुडल्या शुक्रारांनी, ताच्या उपरांतल्या शुक्रारा सांजेच्या वेळी सिमिस्त्र नितळ करचें सेवेचें काम आसतलें. सिमिस्त्रेंत तण आयलां आनी तें तण आमी मेशिनार काडटले ताच्या पयलें. जाल्यार ह्या हप्त्यांत नंतर वयल्या हप्त्याच्या सोमारा, मंगळारा, बुधवारा भितर तण मेशिनार कातरून घालतले. पूण तुमकां कळीत आसा कातरून घाल्लें तण थंयत आसल्यार थंय सगळ्यांनी कचरो दिसता. सिमिस्त्र पवित्र थळ, पवित्र सुवात
तशें जाल्यार आमी शुक्रारा सांजेर येवन सगळें तण थंयसर कातरून गेल्लें काडन समिश्र नितळ करया आनी तुमच्या कुटुंबाचे फोंड आसात ते तुमी त्या वेळार नितळ करचे. पूण पयलें समिश्रींतलें तण सगळें काडन आमी ती सुवात सगळी नितळ करया. तुमचो सहकार आशेतां. शिक्षण संस्थ्याक दान दिलां. नांव नाका म्हूण पवित्र काळजा वाड्याच्या एका कुटुंबान 10,000 आयवन अमिता दांते सांत आंतोन वाडो तांच्या भुरग्याचो पयलो जल्म दिवस आचरण करच्या बदलाक तो खर्च 20,000 रुपये तांणी शिक्षण संस्थ्याक म्हणून दान जावन दिला. तांकां आमी प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. भलायके निधीक जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याच्या एका कुटुंबान 10,000 रुपये दान दिल्यात. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. त्रिएक देवाचें आशिर्वादां आमचे पात्रोन रेमेद मायेची ससाई तशेंच पोंपे रोजार माय शिक्षण संस्थेचे पात्रोन तांची आशिर्वाद आनी ससाय हांव मागतां. येवच्या आयतारा सकाळींच्या मिसा उपरांत आमी वाहनां बेंजार करतले. मिस जाता आसतना तुमकां कळीत आसा 9 वरां जातात आनी तुमी दुसऱ्या मिसाक येवची. इल्लेशें पयलें आयल्यार तुमचीं वाहनां थंयसर बरें करून शिस्तेन दवरल्यार आमी दुसऱ्या मिसा उपरांत सर्व वाहनां बेंजार करूंक साध्य जाता. फाल्यां तावन 19 तारखेतावन पक्षी केरेंत तांच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन नोवेनां सुरू जातात. सकाळीं 9 तावन 10:30 वरां पर्यंत. हांव तुमकां म्हज्या फिरगजगारांक उलो दितां. जागृत करा. तशें जाल्यार मस्त लोक वट्टूक जावच्या सुवातेक वेता आसतना नोवेनाक वसा वा वचनाका म्हण हांव तुमकां सांगना. तो निर्धार तुमचो. पूण वेता आसतना मात्र दया करून इल्ली जागृत करा. आमच्या फिरगजेन आमकां कळीत आसा आमचोच लोक. पूण तशें जाल्यार सुवातेर खंय खंय जावन लोक येता आसतना आमी इल्ली चड जागृतकाय सांबाळीचे आनी थंयसर वेतेल्यांनी तें करी जाय म्हणून हांव उलो दितां. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबिणी आम्हा पस विनंती कर. मुगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. मगे पुरुषाचे कृपे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.